A mic circle. Before I start, what language you want to tell me? Very good. Okay. Yes, sir. वर्षा पद्धतीप्रमाणे आमचे फायनान्स मिनिस्टर बाय निर्मला सीतारामन हांणी अंदू वर्साचे बजेट प्रपोजल लोकसभेन जेन्ना मांडले ताजे वरवीं आमकां कितें दिसून येता की खंय पयशे वतले आनी कसो पयसो येतलो हे तातूंतल्यान आमकां दिसून आयले. पयसो वचपाचो पळय जो आसा तो मुख्य प्रमाणे एग्रीकल्चर, हेल्थ, एज्युकेशन आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डींग हाका लागून तांणी जायतो मांडावळ केल्ली आसा. मेन म्हणजे गोंयांक बेनिफीट जावपा सारकें म्हणजे तांणी म्हळां की एग्रीकल्चर जंय पळय यील्ड आनी प्रोडक्टिविटी कमी आसा त्या डिस्ट्रिक्टांक दे वील गिव स्पेशल प्रायोरिटी, स्पेशल फंडींग आनी GSM पळय सीड्स पळय आसता न्ही ताका लागून प्रोडक्शन चड जाता अश्यो गोश्टी ते त्या डिस्ट्रिक्टाक करतले. आमच्या सरकारान जर ते प्रपोजल बरे भशेन थंय सेंटराक धाडले जाल्यार आमचे डिस्ट्रिक्ट दोनूय डिस्ट्रिक्ट कित्याक आमी सगळे पळयता की हांगा सद्या प्रोडक्टिविटी एग्रीकल्चराची कमी जाल्ली आसा आनी ती वाडोवपा खातीर म्हाका दिसता हो एक बरो चान्स आसा गोवा स्टेटीक. आनी हातूंत कितें जाता की वेन वी सी मॅक्सिमम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इज इन एग्रीकल्चर, नॉट ओन्ली फॉर द प्रोडक्शन म्हणजे प्रोडक्टिविटी काडपाकूच न्ही तर पोस्ट प्रोडक्टिविटी म्हणजे पोस्ट हार्वेस्ट जेन्ना फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री जावं येता किंवा ते कितें पळय फ्रुट्स आसता किंवा फ्लावर्स आसता किंवा हॉर्टिकल्चर आसता तर ताजे प्रोडक्ट जे पळय आसा ते करपा खातीर सो कॉमन मॅन आतां तुमी म्हळें तशें स्मॉलस्ट ऑफ द स्मॉल पर्सन कॅन बी बेनिफिटेड बाय गेटींग अ जॉब इन दीस सेक्टर आनी हाका लागून एग्रीकल्चर वूड बी अ प्रायोरिटी सेक्टर फॉर दी स्टेट एज वेल एज फॉर द कंट्री. दुसरें तांणी MSMEची तांणी लायसेन्सींग कॅपेसिटी वाडयल्ली आसा. MSME खातीर तांणी एडिशनल फंडींग दवरिल्लें आसा आनी MSME खातीर तांणी एक्सपोर्ट बरें जावपाक जाय आनी वाडपाक जाय हाजे खातीर तांणी स्किमी दिल्ल्यो आसा आनी त्याय भायर इन्सेंटिव्हूय दिल्ले आसा. तर ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर आमी पळोवंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयान ल्हान आशिल्ल्या सुपुल्लें गोंय आमचें तर ह्या सुपुल्ल्या गोंयान MSMEक स्कोप खूब आसा. आनी ह्याच बरोबर तांणी फिशरीज इंडस्ट्री जी गोंयची प्रॉमिनंट इंडस्ट्री आसा एक त्या इंडस्ट्रीकूय तांणी बेनिफिट्स दवरिल्ले आसा आनी हाका लागून आमचे स्मॉल आनी मार्जिनल फीश प्रोसेसिंग युनिट्स जे गोंयान आसा दे कॅन बी ग्लोबल प्लेयर्स. तांकां एक्सपोर्ट करपाक तांकां एक उर्बा मेळूंक शकता. त्याच बरोबर तांणी सांगलां की कोल्ड चेन आनी लॉजिस्टीक सपोर्ट दितले म्हणून. जर मेळत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां हे हाजो फायदो घेवंक मेळटलो. इतलेंच न्ही तांणी सांगलां की टॅरीफ बेस म्हणजे खंयच्याय दुसऱ्या राज्याची जर टॅरीफ तांकां म्हारग पडपाक लागत जाल्यार ताजेरूय तांकां थोडेशें कन्सेशन मेळटलें. तर हे सगळें जर तांणी पळयत जाल्यार म्हाका दिसता धंद्यान वाड जावपाक आनी धंदो जर वाड जाली जाल्यार ऑटोमॅटिकली एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जाता आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जालें की ऑटोमॅटीक इकॉनॉमी जी पळय आसा न्ही स्टेटीची ती रिवायव जाता. तर ह्या गोश्टी खातीर म्हाका दिसता हें बजेट ओवरऑल सगळ्या दृश्टीन इकॉनॉमीक दृश्टीन फुडाराक व्हरपा सारकें आसा. त्याच बरोबर मेन इम्पॉर्टंट म्हणजे तांणी हेल्थ आनी एज्युकेशन हातूंतय तांणी खुबश्यो गोश्टी सांगिल्ल्यो आसा. आज तांणी सांगलां की सीट्स वाडटले. आमी सदांच म्हणटा की दोतोर कमी आसा, इंजिनियर म्हण आमच्या हितून खूब आसा पूण दोतोराचे सीट वाडले जर जाल्यार तितले पोस्ट ग्रॅज्युएट एज वेल एज ग्रॅज्युएट आमकां चड मेळूंक शकता, क्वॉलिफायड दोतोर मेळूंक शकता. जाल्यार ह्या सगळ्या बाबतीन आमी जर पळयत जाल्यार ह्यो गोश्टी आमकां फायदेशीर जावंक शकता. त्याच बरोबर आमचे कडेन जे पॉप्युलेशन आसा गोंयचे भुरगे तुमी पळयल्ले आसा वी आर मायग्रेटरी इन नेचर. भायर वचपाक आमी फाटीं रावना. तर आमी वी कॅन बी ग्लोबल प्लेयर्स. आज अशें आसा की स्किल्ड मॅनपॉवर सगळे जगाक जाय आनी आमी जर हांगा स्कील ट्रेनिंग घेतलें तांणी एज्युकेशनान तांणी सांगलां की वोकेशनल एज वेल एज स्कील डेव्हलपमेंट हाका ते प्राधान्य दितले आनी हे जर आमकां मेळूंक लागले आनी नव्यो जर स्कील इन्स्टिट्यूट्स गोंयांत जर उब्यो रावल्यो ज्यो जाता आतां दिश्टी पडटा आमकां कोण कोण सुरू करतात
तर ते जर जाले जाल्यार म्हाका दिसता वी कॅन बी सप्लायर्स टू द वर्ल्ड एट द सेम टायम एमएसएमई जर क्लस्टर जाले आनी क्लस्टरान तांणी वॉल्यूम मॅन्युफॅक्चर करूंक लागले जाल्यार वी कूड बी सप्लायर्स टू द वर्ल्ड नॉट ओन्ली मेक इन इंडिया बट मेक फॉर द वर्ल्ड हे आमी करूंक शकता. आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट ह्या बजेटांतले एक आमकां मुख कितें आसा तर टॅक्सेशन. त्या टॅक्सेशनान आज तांणी सांगला त्या प्रमाणे 12 लाख पर्यंत जर तुजें इन्कम आसत जाल्यार तुका 0 टॅक्स लागतलो. आतां हे म्हाका दिसता मिडल इन्कम ग्रुपाक आनंददायी गोष्ट आसा कित्याक ह्या हातून तांच्या हातान पयसो हातान उरतलो तो ताका ताजे स्वताच्या हाजे खातीर खर्च करूंक मेळटलो जाय जाल्यार सेव्हिंग करूंक मेळटलें आनी जाय जाल्यार तातूंतल्यान इन्वेस्टमेंटूय करूंक मेळटलें कित्याक देर आर डिफरंट सेक्टर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट where he could be investing this. Now all these things will also benefit the country. कित्याक ताज्या हातान पयशे जरी उरले जाल्यार तो मोडूंक जर लागलो तातूंतल्यान जीएसटी गव्हर्मेंटाक वतली. तांणी जर सेव्हिंग्स केले जाल्यार दॅट कॅन बी युटिलायज बाय द स्टेट. सो अशे तरेन म्हाका दिसता हे ऑल पर्पज बेनिफिशियल टॅक्सेशन स्ट्रक्चर जावन आसा. त्याच बरोबर मॅडमीन सांगलें की मॅडम फायनान्स मिनिस्टरान सांगलें की नवे टॅक्सेशन लॉ ते फुडल्या हातून रोखडेच ते घेवन येवपाचें आसा. पूण ताजी एक झलक आमकां पयलींच मेळिल्ली आसा. झलक म्हणजे कशी मेळ्ळ्या तर जे पळय रेंटल पळय आमी दितात न्ही कोणी फ्लॅट दितात तर तातूंतले पळय टीडीएस कट करपाचो आसा जाल्यार ताका 12 लाख पर्यंत जर आसा इन्कम जाल्यार ताका टीडीएस काडून उडयल्लो आसा टीसीएस काडून उडयल्लो आसा. जर अशे गोश्टीन कितें आसा खुबशे सिनियर सिटीजन आमी पळयतात आमच्या स्टेटीचे गोंयाच्या स्टेटीन खुबशे सिनियर सिटीजन घरां भाड्याक दिवन ताजेर सर्वायव जावपी आसा. तर त्या हातून तांकां म्हाका दिसता किटकीट जाताली ते टीडीएस भर ताजे रिटर्न्स भर ते सगळे ना जातले आनी ताका लागून तांकां मातशी एक सुसूत्रताय येतली आनी सुविधा मेळटली. तर ह्यो सगळ्यो गोश्टी तांणी सुरवात केल्या. ते दुसरें म्हणजे ईज ऑफ टॅक्सेशन जर आयलें आनी आतां तांणी इल्लें केलां की तूं हेवटेन फायल कर तेवटेन तुजो रिटर्न येता. जर अशें जालें जाल्यार म्हाका दिसता ही खरेंच फुडाराक व्हरपा सारकें आमचें एक देश फुडाराक पावपा सारकें आनी विकसीत जावपा सारकें. म्हणजे आमचें जर प्रधानमंत्र्यांनी सांगलां की 2047 विकसीत भारत जातलो तर म्हाका दिसता हो पयलींच जावंक शकता. आनी आतां आनीकूय एक बरी गजाल सांगली म्हणजे फिस्कल डेफिसीट पळय जें आसा तें 4.8 वयल्यान 4.4 हाडटा म्हणून सांगलें तें. तो इल्ले कमी करून हाडटा आनी जे जर कमी जालें जाल्यार तितलो पयसो चड मेळटलो तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चराक आनी दुसऱ्या हातून मोडपाक. आनी एक बरी गोश्ट म्हणजे तांणी जवळ जवळ 10 लाख कोटी कॅपिटल इन्वेस्टमेंटाचेर घालपाचें केलां म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंगा खातीर घालपाचें केलां वीच वील हेल्प इंडिया टू ग्रो and also attract new investment. So all in all this is a very happy budget आणि सगळ्या जे पळय आमचे भाव भयणी आसा तांकां हे इन्कम टॅक्साच्या वतीन तरी सगळ्यांक आनंददायी बजेट आसा. ह्या वर्सा तरी हे बजेट सगळ्यांच्या तोंडार हांसो हाडपा सारकें आसा. कंज्युमर जे आसा तेंच्या म्हणजे कंज्युमर प्रोडक्ट्स आसा किंवा डेली जे प्रोडक्ट्स आसा तेजेर व्हडलेशें काय रिलॅक्सेशन की जालां कशें दिसता तुमकां? हे कंज्युमर प्रोडक्ट्स पळय जे आसा तांकां जीएसटी लागता. So GST doesn't feature in this. That is the GST आसा पळय ते तांचे कावन्सील वेगळे आसा ते टायम टू टायम तांकां जाय तशें ते खेळयतात अशें कळ्ळें. सो फ्रॉम ऑल दीस एंगल्स म्हाका दिसता ते तांकां पयसो जर हातान उरलो तांचे 12 लाख जर इन्कम आसा जाल्यार 80,000 ताच्या हातान उरलो ना ताका भरचो पडलो ना तो. ते 80,000 ताका मोडूंक मेळ्ळे. ते मोडून जर मेळ्ळे जाल्यार कंज्युमराचें हें वाडटलें न्ही. सो जी पळय कंपनी आसा कंज्युमर प्रोडक्ट करपी तांकांय बेनिफीट जातलो की तो कितें तरी आपले प्रोडक्ट घेवपाक पावतलो. सो दीस इज वन पार्ट ऑफ इट. सेकंड पार्ट म्हणजे तो पळय कितें घेता तातूंतल्यान जीएसटी परत सरकाराक वता. सो इट इज रोलिंग. सो इकॉनॉमी सदांच रोलिंग आसता. तुमकां एक सांगपाचें म्हळ्यार एक जर कंपनी गोंयांत आयली आनी ताणें जर एक 50 लोकांक काम दिलें 50 लोकांच्या हातान एक जर 20-25 हजार गेले तो काय ते पयशे घरात दवरिना तो मोडटलो. तो मोडटा ते कित्याक तुजें अन्न घेवपाक मेडिसीन घेवपाक ट्रॅव्हलिंगाक कपड्यांक सगळ्याक मोडटा. सो नॅचरली इकॉनॉमी सगळीं पळय दुकानां आसा हें आसा तांकां चालना मेळटा. सो इट इज अ प्रोग्रेसीव इकॉनॉमी. सो हातान पयसो आसत जाल्यार तो मोडटा न्ही. सो वी नीड टू सी हाव इट इज डन. आनी तांणी एक बरें केलां म्हणजे
इंडस्ट्री येवपाक जाय, टेक्नॉलॉजी अपग्रेड जावपाक जाय आणि इनोव्हेशन येवपाक जाय. म्हणजे हातूंत कितें जातलें, 3 गोष्टी साध्य जातल्यो. एक म्हणजे लोकल, जर हांगा इंडस्ट्री आयली आनी रुरल बेस्ड आयली जाल्यार ते लोक थंयच रावतले. गांवचे गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक गांवगिऱ्या वाठारांतूच रावतले. तांकां थंय नोकरी मेळटली. ताच्या हातान पयसो येतलो. पयसो आयलो की नॅचरली इकॉनॉमीक टर्न अरावंड जातली. तर ह्यो सगळ्यो गोष्टी आनी त्याच बरोबर टॅक्नॉलॉजी जर बरी जाली, यू बिकम अ ग्लोबल प्लेयर. मागीर तुका एक्सपोर्टूय करपाक मेळ्ळें. सो अशे तरेन वी कॅन बी वर्ल्ड लिडर इन टायम्स टू कम. थँक्यू सर.